कांय दिसा पयलीं मिरामार लग्नाच्या सुवाळ्या वेळार 35 लाखांचे भांगर चोरले. चोरपी एक ल्हान भुरगो. घरात कोण आसचो ना म्हणून भांगरान भरिल्ली बॅग लग्नाक घेवन आयिल्ले. मात कामाच्या बोवाळांत बॅग सांबाळपी बॅग एका खुर्चेर दवरून नाच जाला तें पळोवन एका भुरग्यान बॅग उखल्ली. ताणें बॅग कशें उखल्लें तें पळयात. पयलीं ताणें हे वटेन त्या वटेन भोंवन पळयलें. मागीर बॅग आशिल्ले खुर्चेर तो बसलो. भांगराच्या बॅगाचेर आशिल्ली फुलांच्या बुकेक लागपी पाटलो खुर्चे फाटल्यान दवरलो. उपरांत हात हालयत भायर सरूंक मेळटा काय म्हूण एक पासय मारली. मागीर परत येवन ताचे कडेन कोणाचें लक्ष ना तें पळोवन भांगराचें बॅग घेवन तो नाच्च जालो. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.